नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत। इश्टानो, रामा काणकोणकाराचो विशय एकदां परत चर्चेंत आयला। रामान निकतेच दिल्ल्या एका स्टेटमेंटांत अशें म्हणलां की ज्या तरेन सरकारान, गव्हर्मेंटान, पुलिसांनी आनी बाकीची ऑथॉरिटी ज्यो आसा तांणी ज्या तरेन आपली चवकशी केली त्या तशी चवकशी आतां जांची आपूण नांवां घेतल्या, आपणाचेर हल्लो करपाक जे लोक जबाबदार आसा, जांचेर आपूण संशय व्यक्त केला, तांची चवकशी जावपाची गरज आसा। पुलिसांनी आपणाक सगळे तरेचे प्रश्न विचारले। आपली जात खंयची हें एस्टाब्लीश करपा खातीर तांणी वेगवेगळ्या डॉक्युमेंटाचो आदार घेतलो आनी त्या प्रोसेसांत खुबसो टायम पुलिसांनी घेतलो। आपूण एसटी कम्युनिटीचोच आसा काय कितें हें एस्टाब्लीश तांकां करपाचें आशिल्लें। आपूण पुलिसांच्या प्रत्येक तपासांत आपूण तांकां सहकार्य केलें। जे प्रश्न विचारले ताची सरळ उत्तरां दिलीं। पण जे दिसा आपूण हॉस्पिटलांतल्यान भायर सरलो आनी जेन्ना आपूण दोन राजकारण्याची नांवां घेतलीं, एक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी दुसरो ट्युरिजम मंत्री रोहन खंवटे हांची आपूण नांवां घेतिल्लीं की आपणाक हांचेर संशय आसा। आपणाक ज्या लोकांनी मारहाण केल्या त्या फाटल्यान हे लोक आसा अशें आपूण स्पश्टपणान म्हणिल्लें, ऑन कॅमेरा म्हणिल्लें। पण हे प्रकरणा कडेन पुलीस जाय ते सिरियसली पळयना। जर पुलीस इतले सिरियस आसा ह्या प्रकरणा कडेन जाल्यार तांणी तांची चवकशी, आपली जशी चवकशी केल्या तितल्याच सिरियसली ताची चवकशी जावपाची गरज आसा, तांणी करपाक जाय। फक्त आपणाक सतोवन आपणा कडल्यान प्रश्न विचारून तातूंत टायम सगळो वेस्ट करून आनी कोणाक तरी फाटल्यान ताका एक हें दिवपाचें, संरक्षण दिवपाचें जें चलयलां पुलिसांनी, तें आतां बंद जावपाक जाय। आपूण जेन्ना नांवां घेता ती मागीर कोणाची नांवां आसूं, आपणाक खात्री आसा की आपणाक जी मारहाण जाल्या त्या फाटल्यान हे लोकूय आसा। गुंडांनी आपणाचेर हल्लो केलो ही गजाल खरी, ते एनिमिटी, पर्सनल एनिमिटी दाखोवपाचो यत्न पुलीस करता, तातूंत सगळें प्रशासन आसा अशें आपणाक दिसता। पण आपणाक मारहाण करपा फाटल्यान जाणी आदेश दिल्या, जाणी ते करपाक लायल्या, ते लोक कोण आसा हें आपूण स्पश्टपणान सांगलां। पण पुलीस मागीर ताची इतली गांभिर्यान ताचे कडेन कित्याक पळयना। आपूण हॉस्पिटलांत कितले तरी तेंप उरलो, आपूण हॉस्पिटलांत रावून कितें भोगपाचें तें सगळें भोगलें। आपूण कसलीच आपली चूक नासतना फक्त आपूण गांवां खातीर उबो रावलो, आपल्या सगळ्या गोंया खातीर उबो रावलो, निसर्गा खातीर उबो रावलो, शेता बाता खातीर उबो रावलो। ताच्या बदल्याक आपणाचेर हो खुनी हल्लो जालो। आपूण जो विरोध करतालो ते सगळे विरोधाचें कारण हें सगळ्यांक खबर आसा। आपूण आपणा खातीर विरोध करनाशिल्लो, आपूण राज्या खातीर हे धर्तरे खातीर आपूण विरोध करतालो आनी ताजो कोणाक तरी ती नसाय जाल्ली, कोणाक तरी ताचे त्रास जाताले म्हणून खंय तरी एक राजकीय लोकांनी कांटो काडपा खातीर आपणाचेर हो हल्लो घडोवन हाडलो अशें तांणी स्पश्टपणान सांगलां। ताचें म्हणणें आसा। रामा काणकोणकर प्रकरण जेन्ना जालें आनी सादारण 2 म्हयने हे गजालीक जावन गेले, त्या उपरांत वेगवेगळे तरेची क्रिया प्रतिक्रिया सगळ्यो आयल्यो। कोणे ताचेर वेगवेगळे तरेची एक आपली रिएक्शनां दिलीं। कोणे म्हणलें की रामान वैयक्तीक टिका केल्ली, कोणाचेर कितें म्हणिल्लें म्हणून रामाचेर हल्लो जालो। पण जेन्ना सगळें सत्य ह्या सगळ्या कडेन एक उघड जालें किंवा रामान ज्या लोकांची नांवां सांगलीं, जाका आपल्या टिकेचो किंवा आपूण ज्या केल्ल्या विरोधाचो तांकां त्रास जालो, ते लोक ह्या फाटल्यान आसा, तातूंत राजकारणी चड आसा अशें ताचें म्हणणें आसा। राज्यांत जेन्ना अशे तरेचे आरोप जाता आनी खास करून राजकारण्यांचेर जेन्ना आरोप जाता तेन्ना पुलीस ह्या धडपणा सकयल येता, ही वस्तुस्थिती आतां मेरेन सगळ्या मुखार आयल्या। पुलीस इतल्या धडपणा सकयल कित्याक वता तें कळपाक कांय मार्ग ना। पण जेन्ना एक सामान्य मनीस, सामान्य नागरीक जेन्ना असो एक स्टेप घेता, अशे तरेन कोणाचें तरी नांव सांगता, तेन्ना जशें त्या मनशाची त्या प्रकरणांत जो ताजो सहभाग आसा, म्हणजे ताका जी मारहाण जाल्या त्या मारहाणीची जशी चवकशी जाता तशी जांच्या खातीर ही मारहाण जाल्या
तांची चवकशी तितलेच सिरियसली जावपाक जाय अशें रामा म्हणटा. इश्टानो, पुजा नायकाची सुद्दां जर प्रकरण पळयलें, पुजा नायकान नांवां जेन्ना घेतलीं तेन्ना रोखडेच तातूंतल्यान रिएक्शनां येवपाक लागलीं. कांय जाणांनी स्टेटमेंट दिले की त्या राजकारण्याची चवकशी करा, त्या अधिकाऱ्यांची चवकशी करा. पूण जर तशें आसा जाल्यार हो कायदो सगळे कडेन समान तरेन लागपाक जाय अशें एक सादारण एक अपेक्षा आसता. पण हांगा नॅरेटिव्स वेगळेच सेट जाल्या. रामाक मारहाण जाल्या त्या फाटल्यान रामाच जबाबदार आसा अशे तरेचो एक नॅरेटिव्ह सद्या राज्यांत एक सेट करपाचो कांय जाणांचो यत्न आसा. तातूंत राजकारणी आसूंक शकता, पण बाकी पुलिसां कडल्यान एक सादारण तसोच नॅरेटिव्ह स्प्रेड जाता की ते प्रकरणांत तशें खास कांय ना. हातूंत रामान केल्ल्या वैयक्तीक टिकेंतल्यान किंवा वैयक्तीक आरोपांतल्यान हो हल्लो जाला अशे तरेचे एक नॅरेटिव्स सेट जावप चालू आसा आनी तातूंतल्यान रामा होच दोशी ह्या प्रकरणांत अशें दाखोवपाचो हो सगळो यत्न दिसता. पूण रामान आतां उलोवपाक सुरवात केल्या. रामा हालींच दिल्ल्या एका स्टेटमेंटांत ह्या विशयाचेर स्पश्टीकरण केलां आनी ताचें म्हणणें की आपूण जे आरोप केल्या ताची चवकशी एखाद्या इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी कडल्यान जावपा जाय. म्हणजेच एखादो निवृत्त न्यायाधीश किंवा आनी कोणी तांणी ताची चवकशी करपाक जाय. पुलीस तें काम करपाक शकना, कारण पुलीस दबावा सकयल आसा. पुलीस इंडिपेंडंटली हें काम करपाकच शकचे ना. तेन्ना जर सीएमाचेर केल्ल्या आरोपाची चवकशी जावपाक जाय किंवा आनी एखाद्या मंत्र्याचेर केल्ल्या आरोपाचेर चवकशी जावपाक जाय जाल्यार ताका एक इंडिपेंडंट ऑथॉरिटीच जावची पडटली, नाजाल्यार सत्य भायर येवचें ना अशें ताचें म्हणणें आसा. हांगा हो व्हिडियो करपा फाटलें एक रिजन अशें आसा की रामाचेर जेन्ना हल्लो जाल्लो तेन्ना आमी पयलो व्हिडियो आमी केल्लो आनी त्या उपरांत कितलेशेच व्हिडियो ह्याच विशया वयल्यान आमी केल्ले. आतां हो विशय थंड जाला काय कितें, ह्या विशयाचेर कोणूच उलयना किंवा ह्या विशयाचेर कसलीच म्हायती भायर येना. ताका लागून लोक चवकशी करपाक लागल्या की रामा काणकोणकाराचें प्रकरण खंय पावलां. आमी जेन्ना ह्या सगळ्या प्रकरणांत परत एकदां चवकशी करपाक सुरवात केली किंवा रामा सद्या खंयच्या स्टेटीन आसा, कसो आसा, ताका डिस्चार्ज दिले उपरांत ताचें एक जिवन कशें चल्लां हें आमी जेन्ना जाणून घेवपाचो यत्न केलो तेन्ना कांय गजाली आमच्या लक्षांत ज्यो आयल्यो की रामा अजून तसो फिजिकली फीट जावना आनी तो तसो मानसीक दृश्ट्या तो टेन्शना सकयल आसा, स्ट्रेसा सकयल आसा. कारण ज्या तरेन ताचेर तो हल्लो जाल्लो, ज्या तरेन ताका मारहाण जाल्ली, ताचो जीव वाचतलो काय वाचचो ना अशे तरेचे लोकां मुखार कांय प्रश्न आशिल्ले. त्या प्रश्नाचे उत्तर दिवपाक ऑथॉरिटी आनी किंवा बाकीचे पुलीस हे तेन्ना तयार नासताले. फक्त रामा कसो दोशी हेंच सांगपाचो प्रत्येकाचो यत्न आशिल्लो. रामा हो समाजसेवक, रामा हो गोंयच्या अस्मिताये खातीर, गोंयच्या निसर्गा खातीर झगडटा. रामा आतां मेरेन खुबशे गजाली, खुबशे तरेचे विरोध किंवा खुबशे तरेचे तो जेन्ना वेगवेगळ्या विशयांचे विरोधान उबो रावलो तेन्ना रामा हो टिकेच्या एक एम्बिटांत आयलो. ही टिका जायत रावली रामाचेर, पण रामा तसो ओगी रावलो ना. तो आवाज करत रावलो आनी शेवटाक जो 18 सप्टेंबराक ताचेर जाल्लो हल्लो हो जीवघेणो हल्लो आशिल्लो. ह्या जीवघेण्या हल्ल्यांतल्यान रामा कसो तरी वाचलो. उपरांत राज्यभरांत ताजो जो उद्रेक आशिल्लो लोकांच्या मनांतलो तो व्यक्त जालो. लोक रस्त्यार आयले, लोक मागणी करपाक लागले की रामाचे मारेकरी कोण, रामाक मारपाक लागपी सुत्रधार कोण अशे प्रश्न उपस्थित जाले. त्या वेळार आमी आमचे व्हिडियो किंवा आमचे हे एपिसोड घेवन तुमच्या मुखार येताले. आनी आतां जेन्ना हो सगळे कडेन सगळी शांतता पसरल्या, खंयच हो विशय कोण चर्चा करना, ताचेर डिस्कस जायना, म्हणून आमी थोडेशे खोलांत वचपाचो आमी यत्न केलो. जाल्यार तो रामाचो स्टेटमेंट आमच्या हाताक लागलो. हो 2 दिसां पयलींच रामान स्टेटमेंट केला. सो अशी परिस्थिती जेन्ना आसता तेन्ना अशे तरेन एखादो जो त्या सगळ्या हातून हें जाला, जाका आमी विक्टीम म्हणटा, तो जेन्ना उलयता, तो जेन्ना आरोप करता, ताचे खरें म्हणल्यार गांभीर्यान ताची दखल घेवपाक जाय. दोशी कोण आनी कितें हे विशीं आमी जजमेंट दिवपाक आमी कोण न्ही. पूण जेन्ना जाचेर हल्लो जाला, जो ह्या सगळ्या हातून पिडीत आसा,
तो जेन्ना एखादे स्टेटमेंट करता, एखाद्याचें नांव घेता किंवा एखाद्याचेर दुबाव व्यक्त करता तेन्ना तो सिरियसली घेवपाकच जाय, घेवचोच पडटलो. मागीर तातूंतली सत्यता असत्यता कितें आसा ती पुलिसांनी एक सगळी चवकशी करून फुडें हाडची पडटली. तें काम जावपाक जाय. जो मेरेन तें काम जावचें ना तो मेरेन रामा मागणी करत रावतलो. समाज सेवक जे आसा, जे रामाच्या फाटल्यान उबे रावल्ले, ते सगळेच हो प्रश्न विचारत रावतले आनी लोकूय म्हणटले की बाबा हातूंतलें खरें कितें तें फुडें येवपाक जाय. आमचो ह्या व्हिडिओ करपा फाटलो होच उद्देश आसा. रामा हो सेटिंगां करता. रामान हे सेटिंगां करून खंय तरी हो विशय सगळो वाडयला आनी आतां तो विशय पोको करपाक सोदता. अशेंय मदीं तो एडमीट आशिल्लो तेन्नाय एक पसरोवपाचो यत्न जाल्लो, एक अफवा अशे तरेची. पूण रामान स्पश्ट केलां, रामाच्या घरकान्नीन तिणें स्पश्ट केलां की आमी ह्या विशया वयल्यान झगडटलीं, लडटलीं आनी आमी ठाम उबीं रावतलीं. आयज मेरेन तरी रामा ह्या विशयाचेर ठाम आसा, ठाम दिसता आनी तो रावतलो अशें सगळ्यांची अपेक्षा आसा. ताचे फाटल्यान जे रावल्ले बाकीचे ताचे सहकारी आसा तेय आज रामा खातीर आवाज उठयत आसता. सरकारान ताची दखल घेवपाक जाय. पुलिसांनी ताची गांभिर्यान दखल घेवपाची आतां खरें तर वेळ आयल्या. एसटी समाजाचे मनीस जेन्ना अशे तरेन त्रासांत पडटा, अशे तरेन ते बळी ठरता अत्याचाराचे, तेन्ना एट्रोसिटी हो कायदो लागता. रामाक हे एट्रोसिटी रामाच्या प्रकरणांत लावपा खातीर पुलिसांनी खूब टायम काडलो. म्हणजे टायम अशा खातीर काडलो, जशें हांवें उजळून म्हणलां की तो खरोच एसटी आसा काय कितें, हाची तांकां सर्टिफिकेट आनी बाकीचे सगळी छाननी करची पडली. आतां हो सगळो प्रोसेस जेन्ना पुलीस फॉलो करता तेन्ना बाकीचे प्रोसेस जे कितें आसा ते पुलिसांनी फॉलो करपाक जाय. फक्त रामाच्या बाबतींत रामा दोशी कसो हें दोळ्या मुखार दवरून तपास करनासतना रामाय खरें उलोवपाक शकता, रामाय खरें उलयता आनी रामाचेर अन्याय जाला हो एक आस्पेक्ट जर दोळ्या मुखार दवरून ह्या सगळ्या प्रकरणाचो जर सारासारपणान निपक्षपातीपणान जर तपास जालो किंवा चवकशी जाली, स्टेटमेंट घेतले कांय जाणांचे तांचे घेवंक जाय तशे, जाल्यार म्हाका दिसता की हें प्रकरण निपक्षपातीपणान चवकशीच्या चॅनलांतल्यान फुडें वता अशें लोकांकूय दिसतलें. पुलिसांनी हो चॅनल आतां ओपन करपाक जाय आनी ताजेर स्पश्ट जावन फुडें येवपाक जाय, क्लीन येवपाक जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. आमी जे आतां तुमच्या मुखार दवरलां तें जर तुमकां पडटा, आमी जें सांगता तें तुमकां मान्य जाता जाल्यार हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशयाचेर तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान नोंदया. आमी ताची जरूर दखल घेतले आनी फुडें आमकां ह्या विशयाचेर बाकीचे जे कितें येतले फुडें डेव्हलपमेंट्स तेय तुमच्या मुखार हाडपाक सोंपें जातलें. धन्यवाद.